Thousands of trees were illegally felled in Surla village. Alert villagers immediately rushed to the spot and stopped the slaughter of trees, which was undertaken when people were busy with Ganesh Chaturthi celebrations. The local panchayat too was unaware of the tree cutting. Earlier in 1980, mining was started in Surla village by fooling the people, villagers said, and the rejects were dumped in the middle of Surla village. However, then Chief Minister Manohar Parrikar and then Minister late Suresh Amonkar stopped this, and the court too put a stay to this illegal dumping. The forest had grown on the dump and is the only forest left in the village. Villagers are afraid that with the destruction of the ecology, the birds and animals and the village is at risk. तर आज आम्ही हांगासर हो जो बारीकसो डंप म्हणटा एका एक्चुअली डंप म्हणजे आमी एका म्हणून काय टाकाऊ माती जी आसा तेजेर एक बरे तरेन एक जंगल उबें रावल्लें स्टेबल डंप आसा. कितलीशीं वर्सां पासून व्हडली व्हडली झाडां हांगासर उबी जाल्ली आसा. ती झाडां मोठ्या प्रमाणात तिची कत्तल केल्ली आसा. तेका लागून आमी सगळे जाण जे पर्यावरण प्रेमी आसा किंवा आमचे सुर्ला गांवचे समजूतदार नागरीक जे आसा ते एकी कडेन येयल्ले आसा हेज्या निशेध करपाक संबंधीत जी मायनिंग कंपनी आसा तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणात कत्तल केल्ली आसा. जर तुमकां जशें खबर आसा की सुर्ला हो सभोवताली सगळ्याक मायनिंग आसा आनी एक मदींच एक बारीकसो कुडको जो आसा तोच उरलेलो आसा जितून जंगल आसा. बाकीचे आमचे फक्त सुर्लान आतां फक्त बागायती उरल्या जितून एरिकानट प्लांटेशन आसा. बाकी पंचायत आयज आमी आसा हांव एका डंप म्हणू शकना, हे एक फॉरेस्टूच आसा जे आमी एकेकाळी पंचायतीन ग्रामसभेक ठराव घातलेलो की हे जी एरिया आसा ही प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून डिक्लेअर करचे म्हणून. तुम्ही पंचायत आमचे वचात जाल्यार आमचे ग्रामसभेक सुद्दां हो एक पॉयंट आसतलो की हे जो एरिया आसा ही अरावंड 3.5 किलोमीटर सुमार एरिया आसा जे एरियेन आयज ही जंगल उबें जाल्लें आसा. आमकां फक्त नकाशाचेर दिसता की सुर्ला फॉरेस्ट हें आसा म्हणून. जे फॉरेस्ट आयज मायनिंग कंपनीनी काबार केल्ले आसा थंय अरावंड 2-2.5 किलोमीटर फॉरेस्ट आसलें आमचें तें ऑलरेडी काबार जाल्लें आसा. तेज्या उपरांत आयज आमच्या भुरग्यांक समज दाखयतलो फॉरेस्ट म्हणून जाल्यार होच एक 3.5 किलोमिटराचो पॅच आसा तो आमी दाखोवंक शकता. आनी ह्या 3.5 किलोमिटर एरियेन इतली जनावरां आसा जी सगळीं जनावरां आयज हांगासर जंगल वातावरण जाल्ल्या कारणान हांगा रावता. हे एरियेन अरावंड कोले आसतले, वाघ आसतलो, मागीर आमी म्हणटा ते जॅकल जे आमी म्हणटा म्हणजे जे आमी नमूद केल्ले आसा बायोडायवर्सिटी जे आमच्या PBRान अशे मोर आसतले, सशे आसतले. सकयल आमी तुमी येतना पळयल्या की सकयल आमचे तळी दोनी सायडी वॉटर उरता आनी त्या उदकांनी आयज मगरां आसा आनी तेंच्यांनी पेटे काडलेले आसा. फाटीं जेन्ना आमी सुद्दां पळयल्या तेन्ना थंयसरूच तुमकां आमी दाखोवंक शकता. आमकां हेच्या बद्दल काय तेंच्यांनी हांगा पंचायतीक म्हणून कांयच कळयल्लें ना. लोकां कडल्यान आमकां हे नजरेक येयले की थंय मोठ्या प्रमाणेन झाडां कटींग करप चालू आहा. तशेंच आमी मागीर तेंचे हे करून आमी थंय पळोवन येयल्ली आहा की खूब प्रमाणान थंय झाडां मारून उडयल्लीं आहा, निवळ केल्ली आसा. सगळ्याक आमी थंय पळोवन येयल्ली आहा. तशेंच फॉरेस्टानसून आमकां हांगा पंचायतीन म्हणून कितें पळोवपाचें आसता की परमिशन घेवपाचें आसता पंचायतीचें की आमी थंय अशें अमकें हें चालू करता म्हणून. वयर आमचे खूब वर्सांचे एक फॉरेस्टाची जी झाडां आसा फॉरेस्टान कंपनीन लायिल्ली थंय आनी बरें एक फॉरेस्ट तयार केल्लें की पयलींची आमची जी फॉरेस्ट एरिया आसली ती मायनिंगेन नश्ट जाल्ली आनी तेंच्यांनीच मागीर हांगा एक बरें फॉरेस्ट केल्लें. पूण आतां आमकां कळोन येयलें की थंय कितें कटींग चालू आसा म्हणून. मागीर आमी फॉरेस्टा कडेन इन्क्वायरी केली. मागीर तेंच्यांनी आमकां सांगलें की ताका आमी परमिशन दिल्लें आसा. मागीर परत आमी परमिशन चॅक केलें जाल्यार तेंच्यांनी एक थोडे सर्वे नंबर घातलेले. मागीर त्या सर्वे नंबराची ओनरशीप जेंकां तुमी परमिशन दिलां झाडां कट करपाक तेंचे कडेन आसा काय. हो जो हांगा डंप आसा तो डंप आमकां गांवाच्या मदीं आसल्या कारणान सभोवताली चारूय सायडींनी वाडे आनी कुळागरां आसा. पर्रीकार CM आसतना ते सुद्दां हांगा येवन पळोवन गेले आनी तेंच्यांनी सांगलेलें की हांगा आनी डंप करप ना. 2007 आमी हो डंप बंद केल्लो आमच्या गांवच्या लोकांनी आनी तो बंद केल्लो हें कारणूच हें आसलें की हांगा जें डंप केलां आनी डंप करतना जें सभोवताली लुकसाण जालां तेची तिळमात्र भरपाई जावंक ना. आतां तो डंपाचेर तेंच्यांनी झाडां लायलीं
आमी जेन्ना मायनिंगा वांगडा झगडटाले तेन्ना गव्हर्मेंट फॉरेस्ट आमचें मायनिंग जें चलना तें गव्हर्मेंट फॉरेस्ट लँडीन चलना, थंय मोठ्या प्रमाणात फॉरेस्ट आसलें. आमी ऑब्जेक्शन घेतलें की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन की तें फॉरेस्ट आसा तुमी तें नश्ट करूं नाका म्हणून. त्या बरोबर मायनिंग कंपनीन कितें सांगलें की ती जागा आमकां दिया, आमी नवें फॉरेस्ट डेव्हलप करता म्हणून सांगून हें फॉरेस्ट डेव्हलप केल्लें आसा. आमच्या सुर्ला गांवाचे जर वैभव कितें म्हटल्यार निसर्ग संपन्न असो आमचो हो सुर्ला गांव आसलो. पूण राक्षस रुपी हो डंपिंग जेन्ना जालो तेन्ना आमचो जो निसर्ग आसलो सुर्ला गांवचो तो सगळो नश्ट करून उडयलो. आयज आमी ज्या जाग्यार उबे आहा फाटल्या वाटेन जर पळयत जाल्यार सगळी वनराई आसली, रान आसलें सगळें. आनी आमी ज्या जाग्यार उबे आहा थंय आमच्या काजीचो डोंगर आसलो. तो काजीचो डोंगर अख्खो ह्या डंपिंगाच्या पोंदाक आसा. आनी तेन्ना तेंच्यांनी हे कंपनीन जो डंपिंग हांगा केलो तेणी एक पयसो न दिता आमकां काजीचो डोंगर आमचो खतम करून उडयलो, काबार करून उडयलो काजीचो. आनी आमकां सदां त्रास जाता म्हणून आमी रस्त्यार येयले, आंदोलनां खूब केलीं. आनी एक दीस मागीर तो तेंचो जो ओनर आसा शिवानंद साळगांवकर तो स्वता पळोवपाक येयलो आमकां कित्याक इतके खरेंच त्रास जाता ना ते. तेणें जेन्ना पळयलें इन्स्पेक्ट केलें तेन्ना ताका खरेंच कळ्ळें की आमची जी घरां आसा ती सकयल 200 मिटरा भितरूच घरां आसा आमची. थंयच आमची शेतां आसा, थंयच आमची कुळागरां सगळीं आसा. ताका खरेंच पटलें की बाबा ह्या डंपिंगाचो आमकां मडकयकर वाडो किंवा सुर्लाकारांक सगळ्यांक त्रास जाता. आनी तेणी त्याच टायमाक तो डंपिंग हांगा बंद करता म्हणून आमकां आश्वासन दिलें आनी तो डंपिंग बंद केलो. Like, subscribe and get notified.